लोकगमतीच्या पुस्तकावेलें वाचप. आवेसवर 30. इस्रायल पोरजेच्या मुखेल्यांक मोइजेसान ही शिकवण दिली. कोणूय एकलो सर्वेस्पराक दिवंक वो कितेंय वांटूंक एक आंगवण करता, ताणे दिलेली भास मोडूंक फावना, पूण भासायला तितलें आनी तशें करूंक फावो. एक तरणी धाकटी अस्तरी बापायच्या घरांत जियेतना सर्वेस्पराक कितेंय दिवंक आंगयता वो कसलीय भासावणी करता, तिणें भासायला तितलें आनी तशें करूंक जाय. पूण तिचो बापूय ही आंगवण पाळूंक तिका मना करता जाल्यार तिणें ती पाळची गरज ना. तिच्या बापायन तिका मना केल्या देखून सर्वेस्पर तिका बक्षितलो. एक लग्न जावंक नासलेली अस्तरी आंगवण करीत जाल्यार उडाउडी जावन बरें चिंतून नियाळून आनी मागीर ती लग्न जाता. तिणें करूंक वो वाटावंक भासायला तें पाळूंक जाय. पूण तिचो पती तिका मना करता जाल्यार तिका ते आंगवणेचो कायदो लागना आनी सर्वेस्पर तिका बक्षितलो. विधवेन वो घोवान सोडलेले केल्या तशी तिणें आपली आंगवण पाळूंक जाय. एक लग्न जाल्ली अस्तरी कितेंय दिवंक वो वाटावंक आंगवण करीत जाल्यार तिणें ती पाळूंक जाय. पूण तिचो पती ती पाळच्या विशीं तिका मना करीत जाल्यार ते आंगवणेचो कायदो तिका लागना आनी सर्वेस्पर तिका बक्षितलो. तिची आंगवण थीर करूंक वो ती तोडूंक उडोवंक तिच्या पतीक सत्य आसा. पूण तिच्या पतीक गमतच हाणें तिचे आंगवणे विशीं कांयच विरोध म्हणोंक ना. तिणें भासायला तितलें आनी ते परी तिणें पाळूंक फावो. तिच्या पतीन ओगो रावन आपले पत्नीची आंगवण मानून घेतल्या. तरी आसतना तो मागीर अडचण करीत जाल्यार तो जबाबदार जातलो आनी आंगवण पाळिनासतना उरली ताचो परिणाम भोगचो पडटलो. हे जावन आसात मेन बापायच्या घरांत जियेतले आंकवार अस्तरेन वो लग्न जाल्ले अस्तरेन केल्ले आंगवणे विशीं. ते सर्वेस्परान थारायल्यात आनी मोइजेसा उदेशी पोरजेक दिल्यात.